नमस्कार, हांव शुभलक्ष्मी उलयतां। आयज न्ही हांव तुमकां खिचडी कशी करता ती दाखयतां। आनी ही खिचडी न्ही एकदम सोंपी करपाक। आनी न्ही ताका लागून न्ही साहित्य कितें जाय आसता, हे पळय, हे सादे तांदूळ आसाय पळय, हे तांदूळ एक वाटी असली, आं एक वाटी, आनी अर्दी वाटी मुगाची दाळ। आतां तुमचे कडेन मुगाची दाळ ना तर तुमी मूग घेतल्यार जाता, पण हांव मुगाची दाळ घालतले आनी मुगूय घालतले। आनी मूग न्ही पाव वाटी घेतले, पाव वाटीकू कमी आसा हे। आनी ही हरबारी दाळ घेतले, बी चण्याची दाळ म्हणटा का ती पाव वाटीच घेतले कमी। आनी ही अर्दी वाटी, म्हणजे तांदूळ घेता एक वाटी, जर हे साहित्य परत सगळे एक वाटीच जावंक जाय त्या प्रमाणे घेवपाचे हे। म्हणजे ही अर्दी वाटी आनी हे भितर दोनी घातले काय एक वाटी जाले अशे। आनी ताका सोय लागता गोड, आनी हातून आहा वेलची पावडर आनी मीठ लागता। आनी कुकरान न्ही शिट्यो काडपाच्यो। आतां आमी न्ही ही मातशी आसा पळय मुगाची दाळ, ती मातशी भाजपाची, बाकीचे भाजपाचे ना, मुगाची दाळ मातशी भाजपाची, म्हणजे फ्लेवर मातसो वास बरो येता। तवो तापयला, ताचेर पळय मुगाची दाळ घालता मातशी। ही पळयात आतां ही जाली पळय एकूच मिनीट बेश्टी, तिचो वास आतां भाजलो की ना बरो घमघमता, तो वास आमकां जाय खिचडेक म्हणून। तशेंच न्ही समजा आतां तुमकां आतां ही चण्याची दाळ नाका न्ही तर ना घातल्यार जाता, पण हांव कित्याक घालतां, हांवें अशी केल्ली न्ही घरा कडेन, म्हाका खूब आवडटा, तुमी मुद्दाम अशी करून पळया। आनी हातून न्हू एक दोन चमचे तूप घालपाचे मात। हे पळया आतां हे पळय न्ही, हे पळय चार शिट्यो दिल्यो बरोबर जाली पळय, सगळें लागोक ना कांय ना। आं उदक मात सारकें घालपाक जाय भितर। आनी उदक कशें घालपाचें, आतां हे दोन वाटयो सामायण जाले जर ताका चार वाटयो साडे चार वाटयो उदक घालपाचें, म्हणजे मातशें एक्स्ट्रात घालपाचें, कित्याक जाणा तें मागीर सुको येता उदक, म्हणल्यार तें जर कमी जालें जर कुकराक सकयल लागत म्हणून भंय आसता, म्हणून मातशें ज्यादा घातल्यार उदक जाता। आतां न्ही ती आमी दुसरी कडेन करुया कायलेन। ही पळयात पयली कितली बरी जाल्या, ती सारकी बरोबर उकळल्या। आतां न्ही तातून हे पळय सोय घालपाची, गोड घालपाचे, आनी ही न्हय वेलची पावडर घेतला। आतां तुमच्या कडेन समजा वेलची पावडर ना, जाळफळ आसा जर जाळफळाची पावडर घालपाची, आनी समजा जाळफळूय ना वेलची ना जर ना घातल्यारूय जाता, अशी सुद्दां खाल्ली जर बरी लागता ती। हे पळय आतां सगळें घातलें भितर, आनी आतां हे पळय एक चमचोच तूप घालुया, चड घालप ना, म्हणजे ती बरी मेकळी जातली। हे पळय आनी आतां हे मिक्स करुया आनी गॅशीर दवरया मातशी। ही पळयात आतां ही एक पांच सात मिनटां सुमार जायत आयली, भितरले गोड आसा न्ही ते विरगाळे। आनी ही न्हय आतां दवळीत रावूंक जाय, म्हणजे कितें जाता सा एक चारदां तरी दवळपाक जाय मदीं, कितें म्हणजे ती पोंदां बीन लागची ना, नाजाल्यार पोंदां न्ही लागपाची शक्यता आसता। आनी कोणाक आतां ही पळय सुक्की जाली, पळयात सुक्की जाली न्ही, आतां ही न्हिवली की ना आनीकूय सुकी जातली। आनी कोणाक जर अशी मातशी उदक कशी मातशी अशी जाय न्ही मोव मोव कशी, जर भितर इल्लें अशें आनीक उदक घालून शिजयल्यार जाता। आतां ही रेडी टू सर्व जाली। ही पळयात आतां ही रेडी टू सर्व, खावपाक तयार जाली आतां ही। आनी हातून न्ही चण्याची दाळ, मुगाची दाळ, मूग घातले। आतां तुमचे कडेन मुगाची दाळ ना जर बेश्टे मूग आनी चण्याची दाळी सुद्दां ही बऱ्या पैकी बरी जाता। आनी आतां ही अशीच न्ही तुमी घरा तुमच्या करून पळया, खाया आनी म्हाकाय सांगात कशी जाली ती। ताका लागून म्हाका लायक करा, शेयर करा, सबस्क्रायब करा आनी बेल वाजूंक विसरूं नाकात। आनी अशी ही सादी सोंपी खिचडी, पण ही आरोग्याक एकदम बरी। फक्त एक लागलो ताका एकूच चमचो तूप, ना जर ज्यादा ताका तेल हे ते कांयच ना, अशी आरोग्या खातीर आमच्या बरी पळय असली तुमी मुद्दाम तुमच्या घरा करून पळयात। आनी ही म्हजी तुमी रेसिपी पळयली म्हणून हांव तुमकां खरें मना पासून सांगता, देव बरें करूं।